एसजीपीडीए सोपो कंत्राटदार आनी नुस्तें वेपाऱ्यां मदीं शेनवारा बरोच बोवाळ जालो. पीडीएन टेंडर पयशे घेवपाक अधिकार दिला तर मिंगेल फर्नांडीसान पुरावे दाखोवचे म्हण इब्राहीम हांणी म्हळां. जाल्यार दुसरे वाटेन मिलाग्रीस म्हणटा, पुरावे नासतना बेठे आरोप करचे न्हय. आरडीएक्स गोवा, ब्युरो रिपोर्ट. कितें सांगता, आमी कितें सांगपाक सोदता हांगा सगळे आसा ते, तुका पीडीएन टेंडर पयशे घेवपाक कितें ऑथॉरिटी दिली जाल्यार तुवें आमकां दाखोवपाची, हे पीडीएचे टेंडर आमकां मेळिल्लें आसा म्हण तुवें आमकां दाखोवपाचें एक. दुसरें कितें म्हणलें जाल्यार तुमी, आमी फाटल्या दिसान आमी एक लेटर केल्लो एका 8 तारखेक, 8 तारखेक पीडीएक लेटर केलें की हांगा मार्केटान जायते इश्यू आसात, तुमी सॉल्व करा म्हण. तो गुंडागिरी करता, जे मनीस कोण आमची एसोसिएशनाची मिटिंगेक येता तेका तो टार्गेट करता, तेजी गाडी भायर दवरता आनी लोकां, थोड्या लोकांची, आमच्या मेंबरांची गाडये फाटल्यान वराक पयशे घेता ते, ते सोडून तेजे भायर दादागिरी करून तो गाडी फाटल्यान 1000 घेता. आनी ते सोडून हांगा कोण बरें नुस्तें येयला तेका दिसाक 10 10 इसवण दिवपा जाय. आनी हे नुस्तें व्हरून तो थिंगा माड्डेला, सुराली तो इलेक्शन बसपा सोदता, थंय लोकांक खावयता. लोकांक शिरापाचे इसवण व्हरून तो लोकांक हांगा दादागिरी करून तेंचे नुस्तें घेता. एक एक कोणाक 2000, 3000 जोडटा. तो आमचो एक मेंबर, तो गोंयकारूच, तो बायलो न्ही, गोंयकारूच. थंय मेंबराचे तो नुस्तें दादागिरी करून गाडी घालना म्हूण तेजें नुस्तें घेता आनी हांगा व्हरून लोकांक खावयता. आनी हे ते येवन आमचे कडेन रडटात. ते आमचे कडेन रडटगीर हांव एज ए प्रेसिडेंट, हेंगे सगल्यांगे प्रेसिडेंट हांव. प्रेसिडेंट मरे तुमगेलो? सगळे सांग, कोण तुमगे प्रेसिडेंट कोण? हेच हे सगळे आमी मिटिंगेन थारायन. हांव कितें मुगे डिसिजन घेना. म्हाका एक एकाद एक गाडी येता, दोन गाडी येता. म्हाका म्हजी गाडी येयला ना जाल्यार हितून पडून गेला. पूण जे मेंबर, आमचे गरीब मेंबर जे हांगा काम करतात, फाटले 30-40 वर्सां तो आमचो एसोसिएशन आसा, ते एसोसिएशन तो आमगेलो डिसेब सारकें मोडपा सोदता. ते आमी केन्ना तेका जावचे जावपा दिवचे ना. आमचे मागणे, फाटले दिसान तुमी जाणा आसतले, एक आमचो कोण तरी मेंबर आमची मिटींग आशिल्लो म्हूण तो थंय वचून बॉक्सांत दवरले. ते एक मिडिया घेवन ते बॉक्सांत दाखयता. हांव तुमकां सांगपाक सोदता, मिडिया तुमी हांगा आसा, तो दिसाक 2 लाख, 3 लाख हांगाच्यान जोडून व्हरता. हे कितें केलां हाल पळया मार्केटाचें. हेचे कडेन मार्केट जायना. तो मार्टेल आनी सुरालीकाराक दाखयता, हांगा मॉस्किटो जाता, डेंगू जाता म्हण. हे डेंगू पयली आसा हांगा. हे मार्केटात 2-2 लाख रुपये तो घेता. तुमी सुराली वाल्यांक, सुरालीचे आमगेले एकूच मागणी आसा, ही मार्केट कितें म्हणटा तेणें क्लीन करपाचें. आज आमी लेटर दिला पीडीएक, आज लेटर दिला. 4 तारखे पयली ही मार्केटाची परिस्थिती आसा ती ती क्लिननेस करना, 5 तारखेच्यान आमी हांगा पयशे दिवचे ना कोणाक. दुसरें, मिलाग्रिसान जे कितें तो सांगता पळय, टेंडर तेका दिला, तेणें दाखोवपा जाय आनी हांगा बोर्डान मारपा जाय, म्हाका टेंडर दिला, उमके पयशाक आपूण टेंडर घेतला म्हण हांगा बोर्ड घालपा जाय. आनी तिसरें, तेगे जे कोण मनीस हांगा दादागिरी करता, तेगे कोण बाउन्सर आसा, कोण आसा, तेजे कडेन पीडीएची आयडेंटिटी आसपा जाय. फोटो मारून पीडीए तेका ऑथॉरिटी दिवपा जाय, तुमकां आमी हांगा कामाक दवरला म्हण. चवथें, हे मार्केट फटाफट तेणे क्लीन करपाची. आनी पांचवें म्हणटा आमगे मागणें, हांगा इल्लीगल तो एंट्री, इल्लीगल तो रिटेल बसयता आनी तेचेर पयशे काडटा आनी ते जबन बंद करपा जाय. फातीम, तुवले यो. तुम्ही हेचे कडेन कंप्लेन दिला हेची? हेची हेची कडेन कंप्लेन दिला आमी ऑलरेडी. चड दिला. कशें काडटा? सगळे दिला. 8 तारखेक कंप्लेंट दिला आमी. 8 तारखेचे रिप्लाय अजून पर्यंत येवंक ना आमकां. करचे, हांव सगळे गोंयकारां उल मारता, हो असलो फटींग मनीस हो मिलाग्रीस तुमकां सगळे फटोवपाक सोदता. दिसाक 3 लाख रुपया हांगाच्यान हांगा तूं हे दादागिरी करून लोकां कडेन पयशे व्हरता. म्हाका दूख जाता कित्याक हेजे पयलीं आमी मार्केट, आमी फाटले 30 वर्सां मार्केटात, 40 वर्सां आसा, आमी केन्ना असले पळोवंक ना. फॉर्मेलीन माफिया पडे म्हणटाय, तेगे एकलो गॉडफादर आहा फातोर्डा, हो सगलो ते गायडन्स करता आनी हिंग धाडटा हें करपा नाटक. ओके, सो तांकां दोगांयकूय पड जोडू मेळटालें, तें बंद जालां. हो पड फातोर्डा एकलो आमगे आहा गॉडफादर, हो तेगे मनीस, हो फॉर्मेलीन माफिया आहा. तो तो तेका धाडटा आनी हो हिंग येता इशू करूंक. हिंग इशू बाजारांत कांय ना, बाजारांत सगळे पिसफूल आहा. तो म्हणटा कोण खंय हिंग पयशे घेताय हजरांनी ओ कितें, तेका तर एक प्रूफ आहा तेणें दाखयचो. बेश्टे पयलीं म्हणटालो तो, आमी दिसाक कितें काय 2 लाख, 3 लाख घेताय म्हणटा. दोन तेका सांगिल्लें, तूं यो बाजारांत आनी तूं मान दाखय कितू येता ते. तो तेगे बंद जालो. मागीर आतां फॉल्स एलिगेशन घेवन येता, कोण खंय 1000 मागताय, गाडयांचेर 1000 मागताय मरे. प्रूफ दाखय. प्रूफ नासतना उलय नाका, बिस्तो कोणाचेर ब्लेम घायनाका. तो तो फातोडा गॉडफादर आहा, तेगे आयकोन. ओके, सो हिंग कांय कोणाक प्रॉब्लम ना. आतां आमी येयले तेदोन हिंगा बाजार सगलो पिसफूल आहा. सगलो लोकांक खबर आहा आमगे गोंयच्या. पयलीं हेचो तुमकां खबर आसतली, ह्या रोडाचेर कितू लोक बसताले पयलीं. आतां खंय आहाय? कोण नाय. पण अजून बसता. कोण ना आतां. आतां हिंगा आमगे माडेला थोडे गांवचे आसतले. खंय आहाय हिंगा? कोण आहाय रे माडेलाचे? आं आं, कित वास येता हिंगा? प्रॉब्लेम चड कांय पयलीं तर चड. आतां तुमच्यान हिंगा वचोन इलिगल पयशे घेवपा जाताय, कोणाच्यान वचोन इलिगल पयशे घेवपा जाताय ना. सो हांव तर इलिगल पयशे घेता जाल्यार म्हाका अरेस्ट कराय. ओके, हिंग रातचें येवन हें नाटक करपाक. हे तेगे गॉडफादर आयकोन पिडिए वच मरे, पिडिए वच आनी कंप्लेन दी बाबा मिलाग्रीस हिंगा हेन इलिगल पोस्ट कालेक्ट कोत म्हूण.